नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार. दीसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां. पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पुजान कोणाची नांवां घेतल्यात जाल्यार तांकांय आफोवन हाडून करतले चवकशी, सांगता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. सोमारा दिवचल पुलिशेन केली वरभर चवकशी. जॉब स्कॅम प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पूजाचेर आपल्याक ना विश्वास. स्वताक वाटोवपा खातीर पूजा घेता दुसऱ्यांची नांवां. फोंडेच्या जॉब स्कॅम प्रकरणाची करूंक ना योग्य चवकशी, सांगता सुदीन ढवळीकर. फिडे वर्ल्ड कपाक लागून न्ही, इफ्फीच्या डायरेक्टरांच्या सुचोवणे प्रमाण मेकळ्या सुवातेर जाता इफ्फीचें उक्तावण. उक्तावण सुवाळ्यात सिनेमांचेर उजवाड घालपी फ्लोटांची जातली परेड, सांगता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. फातोर्डा काळखाचो फायदो घेवन भांगराचें दुकान फोडपाचो केलो यत्न. पुलिसांनी घडणुकीचो केलो पंचनामा. फुडलो तपास आसा सुरू. मुरगांव बंदरात कोळशाची हाताळणी वाडूंक ना आनी वाडची ना. वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान कोळशाच्या नांवान विरोधकांक एकठांय हाडपा खातीर जाली आसूं बसका, सांगता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. आणि जम्मू काश्मीरात दहशतवादी मॉड्युलाचो पर्दाफाश. 7 जाणांक केली अटक. जम्मू काश्मीरात सयत उत्तर प्रदेश आणि हरियाणात एटीएसान घाल्यो धाडी. आता खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पूजा नायकान दिल्ल्या स्टेटमेंटाचो अहवाल मागून घेतलो. तिणें कोणाची नांवां घेतली आसत जाल्यार तांकांय आफोवन हाडून चवकशी करतले, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. दुसरे वटेन पूजान दिल्लो स्टेटमेंट आमी एग्जामीन करून पळयता म्हणून उत्तर गोंयचो एसपी राहुल गुप्तान सांगलें. गुन्यांव फांट्यान केल्ले चवकशे उपरांत सोमारा दिवचल पुलिशेनूय सुमार 1.5 वर तिची चवकशी केली. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पूजा नायकान शुक्रारा केल्ल्या स्टेटमेंटाक लागून गोंयभर बोवाळ पडलो. हे फाटभुंयेर गुन्यांव फांट्यान तिची चवकशी केल्या. हे विशीं मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो सांगता, पूजाचे चवकशेचो अहवाल मागयला खंय. तिणें कोणाचें नांव घेतलें आसत जाल्यार तांकांय आफोवन चवकशी करतले म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. जाल्यार पूजान दिल्ल्या स्टेटमेंटाचें एग्जामिनींग सुरू आशिल्ल्याचें उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता सांगता. कोणाची नांवां दिल्या, कितें दिल्या, म्हणजे पुलीस टीम तांचे इन्व्हेस्टिगेशन करतले. Let them, they are verifying it first. तर तांकां आसत जाल्यार तांकां कोणा आहा ते इन्क्वायरी खातीर आपयतले. मिनिस्ट्री मॅजिस्ट्रेटा कडेन तांकां पब्लीक करतले मागीर. ती म्हाका पयल्यान पयली रिपोर्ट घेवनी. कालूच दिल्या, पयली रिपोर्ट घेतला. ये ना, अभी हम देख रहे हैं, उसको एग्जामिन कर रहे हैं, उसको उसका स्टेटमेंट लिया है, उसको एग्जामिन कर रहे हैं. इतले मजगती सोमारा दिवचल पुलिशेनूय पूजा नायकाची सुमार 1.5 वर चवकशी केली. ह्या प्रकरणात पूजान कोणाचें नांव बीन घेतलें काय ना तें कळपाक मार्ग ना. पूजा कितें उलयत बीन म्हूण पत्रकार सुमार 1.5 वर भर पुलीस स्टेशना भायर उबे आशिल्ले. पूण दिवचल पुलिसांनी तिका फाटल्या दारांतल्यान भायर काडली. ताका लागून पूजा नायक कितें उलयत बीन म्हूण पुलिसांक भंय पडला काय कितें असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना. गुन्यांव फांट्यान चवकशे उपरांत तिका फाटल्या दारांतल्यान भायर काडिल्ली. उपरांत आयज दिवचल पुलिशेनूय तेंच केलें. चवकशे उपरांत तिका फुडल्या दारांतल्यान भायर काडचे बदला पुलिसांनी तिका फाटल्या दारांतल्यान भायर काडली. फाटल्या वर्सा गोंयभर गाजिल्ल्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मेन आरोपी आशिल्ल्या पूजा नायक हिची सोमारा दिवचल पुलिशेन चवकशी केली. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायक हाणें जांचे कडल्यान पयशे घेतल्यात ते पयशे परस्पर एका मंत्र्या सयत आयएएस ऑफिसर आनी पीडब्ल्यूडीच्या इंजिनियराक दिल्यात असो खवदळ घालपी आरोप 2 दिसां पयलीं पूजा नायक हिणें केल्लो. ह्या आरोपाच्या फाटभुंयेर पुलिशेन पूजा नायक हिची चवकशी सुरू केल्ली आसा. आयतारा क्रायम ब्रँचीन तिची चवकशी केले उपरांत सोमारा सकाळीं 11 वरांचेर तिका दिवचलच्या पुलीस स्टेशनाचेर हाडली. दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर सुमार वरभर तिची चवकशी केली. उपरांत तिका परत व्हेली. पूजा नायक हिची चवकशी केले उपरांत ती केन्ना पुलीस स्टेशनाचेर भायर येतली ताची पत्रकार वाट पळयताले. मात पुलिशेन तिका परस्पर पुलीस स्टेशनाच्या फाटल्या दारान भायर काडून पणजे व्हेल्ल्याचें कळटा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण चवकशे वेळार पूजा नायक हिणें नेमकी कितें म्हायती उगड केल्या तें कळूंक ना. मात मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पूजा नायक हिच्या आड ज्या ज्या पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद जाल्या त्या पुलीस स्टेशनाचेर व्हरून तिची चवकशी करतले अशें कळटा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव reporter Tukaram Sawant. Cash for job scam प्रकरणातले मुखेल दुबावीत पूजान केल्ले स्टेटमेंटा उपरांत पुलिशेन चवकशी सुरू केल्या. मुख्यमंत्री हे विशीं योग्य तो निर्णय घेतलो अशें मंत्री सुदीन ढवळीकर सांगता. आपल्याक पूजाचेर विश्वास ना. ह्या प्रकरणांतल्यान भायर सरपा खातीर पूजा दुसऱ्यांची नांवां घेता, दुसऱ्यांक टार्गेट करता आसूं अशें मंत्री सुदीनाचें म्हणणें. मजगतीं फोंड्या जॉब स्कॅम प्रकरणांत एक शिक्षक सामील आशिल्लो, त्या केशीची सारकी चवकशी जावंक नाशिल्ल्याचें सुदीन सांगता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणाची पुलिशेन चवकशी सुरू केल्या. मुख्यमंत्री हे विशीं योग्य तो निर्णय घेतलो अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार सांगता. पूजा नायक स्वताक वाटोवपा खातीर दुसऱ्यांची नांवां घेता, दुसऱ्यांक टार्गेट करता आसुये अशें सुदीनाचें म्हणणें. ह्या प्रकरणांत जे सामील आसात तांचेर खर कारवाय जावपाक जाय अशें मंत्री सुदीन सांगता. आयकात. मुख्यमंत्र्यान क्रायम ब्रांची मार्फत त्याची चवकशी चालू केल्या आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्री योग्य निर्णय तेजेर घेतलो. जे कोण मंत्री हेतून इनवॉल्व आसा, आयएएस ऑफिसर कोण इनवॉल्व आसा किंवा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटांतले कोणूय जर इनवॉल्व आसा, हांव तर म्हणन की ते लोकां बरोबर खेळटा इनवॉल्व आसा जाल्यार आसा. कित्याक पूजा नायकाचेर म्हजो विश्वास ना. तिणें जे पयशे घेतल्या ते लोक ताजे ताजे वटल्यान जाला भायर, सो तिका तातूंतल्यान भायर सरपा खातीर कोणाची तरी नांवां घेवपाकूच जाय, कोणा तरी टार्गेट करपाकूच जाय. सो ती तशेंय करूं शकता. हो एक विशय जाला. अशें जर कोणी तातूंत इनवॉल्व आसा तांकां योग्य सामकी कोर्टान वचून योग्य तांकां परमनंट सजा दिवपाक जाय की लोकांक हेच्या फुडें धसपाक जायना कोणी की हें कित्याक कितें करता. मजगतीं फोंड्या कॅश फॉर जॉब स्कॅमांत जातूंत एक शिक्षक सामील आशिल्लो त्या प्रकरणाची पुलिसांनी योग्य चवकशी करूं ना अशेंय मंत्री सुदीन सांगता. क्रायम ब्रांचूय आतां इन्वेस्टिगेशन करता. पोलिसूय जर सारकें इन्वेस्टिगेशन केलें जाल्यार पोलीस करूं शकतले. कारण हांवें एक केस पळयली पोलिसेन फोंडेची, सारकी इन्वेस्टिगेशन करूं ना आनी पोलिसेन सारकी इन्वेस्टिगेशन करूं ना. खंयची ती? योग्य वेळार तुमचे कडेन येता. खंयची ती? फोंडेची, फोंडेची. म्हणजे जॉब स्कॅम हो? टॉप स्कॅमाची. आनी हांवें ती पळयल्या स्वता आनी हांवें ते पेपर वाचल्या. ती संस्था म्हाका सामकी निगडीत आसा आनी तातूंत जो टिचर आशिल्लो तो सस्पेंड जाला. आनी ह्या खातीरूच ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळयल्या नंतर साराचेर विचार केल्या नंतर ताका योग्य क्रायम ब्रांचीचें इन्वेस्टिगेशन जाल्या नंतर ताचेर योग्य भाश्य करप हेच योग्य अशें म्हाका दिसता. पोलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें करूं ना अशें म्हाका त्या पेपरा वयल्यान दिसलें. ते पेपर हांवें स्वता म्हज्या दोळ्यांनी पळयले आनी थंय म्हाका पोलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें जावना हें म्हाका दिसलें. टिचर आर इनवॉल्व, म्हजे कडेन लॅटर आसा एका टिचरान पयशे घेतिल्ले. कितें teachers are involved in many cases आनी टिचरांनी बरें शिक्षण भुरग्यांक दिवपा जाय, नाका थंय हें केल्लें आसा. आमच्या इस्कोलांतलो एक टिचर इनवॉल्व आशिल्लो, ताका सस्पेंड केल्लो आमच्या इस्कोलाक. आनी हें सर्वश्रूत आसा, हें कितें हांव उलोवपा आतां लागून न्हय, हें सर्वश्रूत आसा. पेपरार आयला, तुमी पयलीं ओपन केल्लें आसा, त्या खातीर ताचेर हांव चड भाश्य करना. क्रायम ब्रांच इन्वेस्टिगेशन करूं मागीर हांव. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर. स्टेडियम उपलब्ध नाशिल्ल्या कारणान इफ्फीचें उक्तावण मेकळे सुवातेर करता अशें कांय ना. फाटले फावट इफ्फीच्या डायरेक्टरांनी दिल्ले सुचोवणे प्रमाण मेकळे सुवातेर सिनेमांच्या संदर्भातल्या फ्लोटांक घेवन इफ्फीचें उक्तावण करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच इफ्फीचो समारोप सुवाळो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमानूच जातलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां. इफ्फीच्या उक्तावण सुवाळ्यात सिनेमांचे दर्शन घडोवपी फ्लोट आसतले. ते भायर कोंकणी फिल्माच्या निर्मात्यांचोय एक फ्लोट आसतलो. ते भायर गोंयचे 12 फ्लोट आसतले. हे फ्लोट ना शिगम्याचे ना कार्नवालाचे. ह्या फ्लोटांच्या माध्यमांतल्यान सिनेमांचेर उजवाड घालतले म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. ते भायर उरिल्ले 11 फ्लोट हे सिनेमा निर्मात्यांचे आसतले. 3 राज्यांनी आपले फ्लोट घालपाचे थारायल्ल्याचें मुख्यमंत्री सावंतान सांगलें. ऑल टुगेदर जवळपास 2-2.5 हजार लोकांक बसपाची अरेंजमेंट थंय आसतलें. And that way whole campus will convert into the entire big good international film festival inaugural venue हो इव्हेंट व्हेन्यू थंयसरलो जातलो. आनी ते जाल्या उपरांत आमी फ्लोट धरल्या उपरांत थोड्या जाणांनी आमची प्रसिद्धी करतना शिमग्याचेच फ्लोट थंय येतले म्हणून शिमग्याचे येवचे ना आनी कार्निवलाचे येवचे ना. हे फ्लोट जे आसतले 12 फ्लोट हे गोंयचे आसा आमच्या आनी which is totally film industry related. हांवें तर सांगलां की गोंयांतले फिल्म प्रोड्युसर्स फिल्म लायनीन आशिल्ल्या ह्या सगळ्या जाणांक इनवॉल्व करून घेया. त्या सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन ESG कडेन कॉन्टॅक्ट करचो. कोंकणी फिल्म प्रोड्युसर्स आसा हांच्यांनी बी म्हणजे तेंचो परफॉर्मन्स कोंकणी फिल्म हे दाखोवपा खातीर त्या म्हणजे लायव्ह फ्लोट जो आसा पळय न्ही ताजेर तेंचो परफॉर्मन्स जातलो, ताजेर ते दाखयतले सगळे. हे जाले 12. उरलेले 11 फ्लोट जे आसा हे प्रोडक्शन हावजीसांचे आसात. डिफरंट प्रोडक्शन हावजीस आपले फ्लोट करतले. 3 स्टेटी they are ready to show their performance on this float हाजेर दाखयतले. अशे 26 फ्लोट्स हे थंयसर एट्रॅक्शन फिल्म इंडस्ट्रींतल्या लोकां खातीर पळोवपा खातीर आसतले. हांव समेस्त गोंयकारांक आनी जेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन केलां ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे त्या खातीर VIP seats arrangement आसतली आनी सिटींग अरेंजमेंट आसतली. हाज्या खातीर पासीस अवेलेबल आसतले, खातीर ते घेयचे. आनी उरलेल्या पब्लिका खातीर हो ओपन आसतलो. कित्याक हेजे थोड्या जाणांनी हांवें आयची प्रेस कॉन्फरन्स इतक्याच खातीर घेतली की तो थोड्या जाणांक दिसूंक लागला की ते फिडे खातीर थंयसर ना. फिडेचो प्रोग्राम हो टोटली तांचो फिडे व्हेन्यू जो आसा आरपोरा, ओके, हे खंयचे रिसॉर्ट, रिओ रिसॉर्ट, रिओ रिसॉर्ट थंयसर सुरू आसा. ताजो आनी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाचो कसलोच ताका लागून ऑबस्ट्रक्शन बीन जाला अशें कांयच ना. Bureau report, Gomantak TV. गोंयांत दिसान दीस चोरयेच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. फातोर्डेंतलें एक भांगराचें दुकान चोरांनी काळखाचो फायदो घेवन फोडपाचो यत्न केलो, मात तांचो यत्न फसलो. उपरांत दुकानधनयान पुलिशेक कळीत केलें. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून चोरयेच्या घडणुकीचो पंचनामा केलो. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. काल गांवां गेल्ले आमी, काल राती 9 सुमार 8 सुमार पावले. तेन्ना कांय नासलें, बरें आसलो, पिवपा बशिल्लो सोरो. सकाळी हांव सकाळी आतां जाम जालो म्हणून न्हिदिलो. तेन्ना सोसायटींनी चेअरमॅन आसले, म्हाका सांगलो तूं मात तूं दुकान पळयलो कितें जालें तें म्हणून. हांव पुन्हा उठलो, धांव येयलो, आबूज जालो कितें जालें म्हणून. तसोच धांवून येयलो 8 सुमार, 7:45 साडे सात 7:30 फावटी जाल्लें. पळय आनी खूब कितें जाल्लें दिश्टी पडलो. ताजे नंतर कितें जालें तें कांय म्हणा भितर कांय वचूं ना, कांय करूं ना, इतलोच खबर आहा. जाल्यार हांगा सोऱ्या दुकान पिता, डेली पिवू बसता, तेजेर एक्शन कोण घेना. सांगल्यार तो मागीर जड करता, दुसरो होलसेल तो, आं होलसेल दुकान सांगला तूं तुजी दुकान तुका कितें त्रास जाता म्हणून तो म्हाका, मागीर दुकान आसा तुका कितें त्रास जाता. थंय मुखार कितें एक्शन घेतलें आनी मागीर तुमी गव्हर्मेंटाक कितें गांवां गेल्लो, लग्नाक गेल्लो. केन्ना गेल्लो लग्नाक? लग्नाक गेल्लो बेस्ताक. आनी काल मामाल केल्यार लग्न आशिल्लें आनी काल दनपार पावले 3 सुमार असो. आनी हांगा 10 सुमार पळयलें दुकान वेवस्थीत आसा, मागीर 10:30 11 पसून वेवस्थीत आसा दुकान राती. हय, टायम आमी हांगा वयले रावता बस स्टॉपाचेर, तेन्ना व्यवस्थीत आसा दुकान, कांय ना नॉर्मल. तेन्ना रातची मात सकाळी पर्यंत बरी. सकाळ पर्यंत आमच्या चेअरमॅनान सांगलें, सोसायटी चेअरमॅनान म्हाका घराणेन, तूं मातशें दुकानार वचून पळयता कितें जालें तुजें म्हणून. पण अजून भितर सरूं ना, भितर सरूं ना. पुलीस येवन गेले, पोलीस येवन इंट्रोड्यूस सगळें एन्क्वायरी करून गेला, सगळें करून. मुरगांव बंदरात कोळसो हाताळणी वाडूंक ना. काल जांणी मिटींग घेतली तांकां खंयच्यान सपन पडलें तें आपल्याक कळना. ही कोळशा खातीर मिटींग काय आनी कित्या खातीर तें कळना. वेंचणूक लागीं पावल्या, ताका लागून सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचो विचार बी आसतलो अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. म्हाका कित्याक कोण म्हाका कळना, कोण वाडला खंयसर किंवा कोण कित्याक कोणी कांयच जावना, म्हणजे आसा तशेंच आसा तें, कोणी खंयसर कांयच अजून म्हणजे ताका खंयच्यान सोंपलें कोण वाडटलो म्हणून पडला जाल्यार म्हाका कळना. कारण खंयसरूच ना गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ना गव्हर्मेंट ऑफ गोवा खंयसर बाबा नोटिफिकेशन येयलें कोण वाडयलो किंवा आसा तो, अशें खंयच जावना. हांव परत एकदां सांगता, म्हणजे गोंयांतलो कोळसो आसा त्या कॅपेसिटी आनी 1 टन सुद्दां वाडचो ना. जो एमपीटी कडेन तेंची पयलीं पासून ती कॅपेसिटी कितें आहा पयलीं तीच उरतली. ही फक्त कोळशा खातीर मिटींग आनी कित्या खातीर ती म्हाका खबर ना. काय इलेक्शन सुरू जालें आतां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचें म्हाका खबर. जम्मू काश्मीर, उत्तर प्रदेश आणि हरियाणात धाडी घालून एटीएसान दहशतवादी मॉडेलाचो पर्दाफाश केलो. या प्रकरणात एटीएसान 7 जाणांक अटक करून लिपोवन दवरिल्लो शस्त्रसाठोय जप्त केला. अटक केल्ल्या 7 जाणांचो जैश ए मोहम्मद आणि गजवा ए हिंद या दहशतवादी संघटनांकडेन संबंध आशिल्लो. हे मॉड्यूल व्हाईट कॉलर टेरर इकोसिस्टमाचो भाग म्हणून कार्यरत आशिल्ले खंय. फोन फोन पे बात नहीं हो सकती, आप आइए उधर हो जाएगा, अशें आतां पणजेत सुरू आशिल्ले स्पावाले सांगपाक लागल्यात. हें सगळें चल्लां गोंयच्या भाजपा सरकाराच्या ऑफिसा फाटल्यान. राजधानी पणजेत असो आरोप आम आदमी पक्षाचो मुखेली अमित पालेकारान केला. आयकात ताचें म्हणणें. नहीं सर, पंजिम. तंजिम कहाँ पड़ता है? अभी मिलेगा कोई थेरेपिस्ट? हाँ, अवेलेबल है सर, आप डायरेक्ट विजिट करें. कहाँ पे है? पंजिम सर. और मसाज? 18 जून रोड, बॉम्बे बाजार. और लड़का देता है कि लड़की देती है मसाज? लड़की सर. लड़की देती है. और कुछ मिल सकता है? आप डायरेक्ट विजिट करिए सर, फोन में तो डिस्कस नहीं होता. अरे मैम, फिर आके वहाँ पे फिर गलत निकला तो क्या करेंगे? ऐसा कुछ नहीं सर, आप डायरेक्ट विजिट करिए. फिर वहाँ पे बात कर सकते हैं ना? हाँ. Okay, thank you. Phone पे बात नहीं हो सकती है, आप आइए उधर, हो जाएगा. हें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कॅपिटल सिटीन चल्लां. 18 June road, most celebrated road of Goa. What is happening? कोणाक पयशे वता? पुलीस स्टेशना कडल्यान कितलो पयस आसा? वचपा पुलीस स्टेशना कडल्यान कितलो पयस आसा? मार रेड म्हणून सांग. आतां आतां नेक्स्ट हाफ एन आवरान पणजेच्या सगळ्या स्पांचेर रेड मार. हप्ते पावूंक नासतले ते. खंय ते धरला ते? दाबोले. आं, दाबोले हप्ते पावूंक ना. पणजे पावता आसतले. पणजे पावता आसतले. म्हाका जी म्हायती आसा प्रमाणे क्रायमांक पावता, पोलीस स्टेशनाक पावता, डीवायएसपींक सगळ्यांक पावता हप्ते. पणजेन आयच्या डेटीक 25 ते 28 स्पा आसा. हेल्थ डिपार्टमेंटान कितल्यांक परमिशन दिला? आनी हे पळय, लडकी मिलेगी? हाँ. लड़की करती है? हाँ. कुछ मिलेगा? और सर, ऐसे फोन पे कैसे बात करेंगे? आ जाओ ना. म्हणजे कन्फर्म की हो खरोच ट्युरिस्ट खरोच येता काय अशें. हे ओपन जर गोंयान चल्लां जाल्यार आनी कितें उलोवपाक जाय रे? आता तांकां म्हणचें पडटलें आमकां, हे इग्नोरंट. सो आतां हे इग्नोरंट, कॉल your हे Damu and tell him to direct your CM to inquire into this. करा हें. Before pointing fingers at others, see how dirty your collar is. वचा मरे, तांचें ऑफिस थंयच आसा मरे, बीजेपी ऑफिसा फाटल्यान. बीजेपीच्या ऑफिसा फाटल्यान एग्जॅक्ट एड्रेस. एक पावल त्या सायडीन मार, रस्तो ओलांड, ताच्या फाटल्या बिल्डिंगेन हें. चड पयस ना. सो सोशल मिडियाची टिमूच घेवन वचा and then show me how ignorant you are and how stupid Goan people you are making. कांय म्हयन्यां सावन भटकी सुणी घांस मारपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो. हे फाटभुंयेर सर्वोच्च न्यायालयान भटके सुण्यांक लागून शेल्टर होम बांदपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशा वरवीं शेल्टर होम बांदपाक लागून सर्वेक्षण प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा, अशी म्हायती पशुसंवर्धन खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दिली. हांवें उलयलां भाशणान म्हाज्या, सुप्रीम कोर्टान क्लियर कट ऑर्डर दिल्या ऑल ओवर स्टेट आनी chief secretary of the state is responsible to take care all his order. आनी हेज्या पयलीं 2 म्हयने पयलीं आमी सांगलां, आमच्या वेटरनरी क्लिनीक आहा, हॉस्पिटल आहा, थंयसर तांकां सर्वे करूंक जाय कशें कशें खंय ह्या खातीर. आनी त्या प्रमाणे ऑलरेडी अंडर प्रोसेस जे ग्रावंडाचेर, बस स्टेशनार, रेल्वे स्टेशनार, तेन्ना स्कुला कडेन ज्या जाग्यार आहा तेंचे कॅर घे आनी स्ट्रेट अवे सांगता शेल्टर. सो आतां चीफ सेक्रेटरी जाता की सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे ते इम्प्लिमेंट करतले आनी आमी ती वेवस्था वेवस्थीत करून करचेच पडटलें आनी करूंकूच जाय. Identified land for it? Identified? Land identify करपाचो प्रश्न ना. आमच्या आतां हांगा कितके आहा एरिया, सो ज्या ज्या जाग्यार आमी वेटरनरी हॉस्पिटल आसा ते ऑलरेडी आहा. म्हणजे खूब एमावंट ना न्हू, तो 4-5 स्पॉट दिला ते आमकां पयलीं करपाक जाय. सो ते करपाक आमचे कडेन जागो खूब आहा. आमचे कडेन आहा फोंड्या आहा, हें आहा, आमचें गोरवां पोसता थंय फोंड्या आहा, घाटीन आहा आनी आमचे सगळे हॉस्पिटलां आहा थंय बऱ्या पैकी जागो. सो ते कॅर घेवपाक आमकां आहा. पूण आतां ते बाकीचे as per formality how to go कितें तेजेर आमचो विचार चलतलो. गव्हर्मेंट आनी सगळे ऑफिसर्स आहा ते त्याच जाग्यांनी शेल्टर बांदतले? त्या जाग्यार अशें न्हू, कोण करता सी, घरान कुत्रो बसता, खाटीर बसता. आमी आमच्या आतां हांगा आमी आहा, हांगा हॉस्पिटलान कितके पयलीं जागो इतलो आहा, सेंटर बांदपाचो that care will be taken. ढवळे अंडरपास रस्ते कुशीक कोयराचे ढीग वाडत आसा. ह्या कोयराक लागून यो वच करप्यांक तशेंच लागसरच्या वाठारांतल्या लोकांक त्रास सोंसचो पडटा. तांच्या भलायकीचेर लेगीत परिणाम जावपाक लागला. देखून ह्या सुवातेर कोयर हाडून उडोवप्यांचेर खर कारवाय करची, तशेंच संबंदीत पंचायतीन ह्या प्रकारान लक्ष घालून हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आयज आमी धवळे वाठारान आसा. तशेंच हांगा तुमी पळयलां आसतलें सत्यनारायणाचें जागृत देवस्थान तेजे बाजू हांगा सर्वीस रोड आसा. तेन्ना इतली लोकांनी हांगा ही घाण हाडून उडयलेली आसा जी गाडी सोडून लोकांची चलोन सुद्दां वचपाची परिस्थिती ना. आयज कचऱ्याचे मोठो एक इशू आसा तो म्हणजे कितें आहा, गार्बेज एक म्हणल्यार हांकां प्लांट घालपाक खंय तरी जागो ना. बाकीचे जर कसली गजाली IIT सारकेले आमचे आमदार सुद्दां सांगता आमी जागो दिता म्हणून, जाल्यार ह्या गार्बेज प्लांटाक तुमकां कित्याक जागो बरो मेळना? तुमकां बिल्डिंगे मोठे मोठे पडटा, मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडपाक जागो मेळटा. आमचो आयज आमचो हेल्था कडेन म्हणजे इशू म्हणल्यार हो गार्बेज पयलू इशू सॉल्व जावपा जायो. आयज पळोवपाक गेल्यार वचत थंय लोक गार्बेजाचे रस्त्यार उडयता वयता, रस्त्यार उडय हेजे पासून दुयेंतां पसरता. तितून कुत्रे लोक तितून काड चिकनाचें कितें कितें हाडून उडयता, ते कुत्रे खाता. तेजे नंतर कुत्रे मागीर ल्हान ल्हान भुरग्यांचे जी शाळेंनी वयता, जी स्कुला वयता, जे चलोन तेंचेर कुत्रे. आयज तुमी खबर आसतली जायती केसी जाल्ली आसा आमच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, कितल्योश्योच केसी जाल्ल्या डॉग बायटाच्यो लोकांक चावलेल्या. अशें जेन्ना कचरो रस्त्यार उडयता तेन्ना कचरो खाले नंतर कुत्री लोकांक चावता. आयज म्हाका दिसता पंच जे कोण आसा हे फक्त आपले वोटिंगा पुरती हांगा लोकांना दारां भोंवता आसतले. आयज तेंच्यांनी चड गरज लक्ष घालपाचें. अशे तरेन ही रस्त्याची घाण जी जाल्ली आसा ही तांकां कोणाकूच दिसना. दुसरी हांव म्हणटा आयज जो कचरो आसा तो आमचे हे जे कोण रेंटाक लोक रावता हांगा तेंचोच कचरो भरपूर आसा. कित्याक आयज हांगा इतले लोकांनी सादारण आमच्या कवळें पंचायती पंच मेंबरांनी रेंटाक दिल्लीं आसा घरां लोकांक, लेबर लोकांक. आयज हेच लेबर लोक हाडून हांगा गार्बेज उडयता. आनी जर पंचायती ग्रामसभेक जर पंच मेंबराक जो आमी प्रश्न केलो जाल्यार ते फोटींग उलयता, ना म्हणटा रेंटाक दिवन. हेजेर जे पंच मेंबर कोणी कोणी जे आनी बाकीच्या लोकांनी जी कोणी कोणी हांगा रेंटाक दिल्ल्या हेजेर चड इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक आमी कवळी पंचायत क्षेत्रांत जे ढवळी बायपासचो अंडरपास आसा थंय आसा, जे जाग्यार हांगा रस्त्या कुशीन मोठ्या प्रमाणान जो कचरो उडयल्लो आसा तो जवळ जवळ 100 मिटरांतल्यान उडयत येयल्या इल्ली इल्ली लोण तेजे हांगा अंडरपासा कडेन पावत येयला. आनी वयल्यानूय थोडे दिसता बायपासा वयल्यान उडयता, कारण जो कचऱ्याची पोटली आसा ती मदीं मदीं पडलेली आसा. जेन्ना हांगा पळोवपाक गेल्यार हेवटेनच्यान एक बरो वास येना, सारको नाका जाल्लो वास येता, नाका धरून वचपाची अशी परिस्थिती आसा. हांगा जे हेवटेन तेवटेन वाहन चालक जे वयता तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की हे ग्रामसभेन सुद्दां तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा, हो जो कचरो आसा तो काडून उडोवचो अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. आनी हो सतत जो कचरो हांगा उडयता तेंचेर कारवाय करची, CCTV footage लावन आनी तांकां दंड आकारचो अशी मागणी केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर ढवळीच्यान एकनाथ केळेकार. पुराय कला अकादमीची पळोवणी करतलो तशेंच सगळ्या कलाकारांक विश्वासात घेवन निर्णय घेतलो अशें चंद्रकांत कवळेकार आनी कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतले उपरांत सांगलें. 2023 वर्सा कला अकादमीच्या इमारतीची दुरुस्ती आनी नुतनीकरण केल्लें. 50 कोटी रुपया खर्च करून लेगीत 3 फावट कला अकादमीची दुरुस्ती करची पडिल्ली. त्या वेळार कला अकादमीचे नुतनीकरण निविदा आनी कामांत गैरवेव्हार जाल्ल्याचो आरोप कलाकार आनी विरोधक करताले. सध्या कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचो ताबो आदले केपेंचे आमदार चंद्रकांत कवळेकार हांणी घेतलो. पुराय कला अकादमीची पळोवणी करतले तशेंच सगळ्या कलाकारांक विस्वासांत घेवन निर्णय घेतलो अशें आश्वासन अध्यक्ष बाबू कवळेकार हांणी दिलें. आमी चार्ज आतां घेतले उपरांत खुशी जाता की कला अकादमी म्हणटी आमी पयलीं पासून भुरगेपणा पासून आयकत आसले आनी कलाकारांचें एक खाणशें, कलाकारांचें एक स्थानशें अशे पद्दतीन कला अकादमी गेल्या अनेक वर्सां ल्हानपणा पासून किंवा गेल्या अनेक वर्सां आमदार आसतना सुद्दां कला अकादमी बद्दल उलयता आसतना आयकता आसतना एक आपुलकी आपलेपण दिसता. कित्याक गोंयचे असंख्य कलाकार आसात, ते सगळे फिल्डांतले कलाकार आर्टिस्ट जे आसात ते नाट्य कलाकार आसतले, ते तियात्री आसतले की वेगवेगळे पद्दतीचे कलाकार आसतले, तेंचें एक स्थानशें म्हणजे तेंच्या आयज कला क्षेत्राक म्हणजे एक वाव दितले आनी कला क्षेत्राक तांकां जे खऱ्या अर्थान प्रसार आनी कला क्षेत्राक जे गरूड भरारी आमच्या आर्टिस्टांनी मारलेली आसा तातूंत भितर कला अकादमीचो एक मोठो वांटो आसा, सिंहाचो वांटो आसा असो म्हणटलो हांव. आनी ती कला अकादमीचो चॅरमॅन हे म्हणून चार्ज घेता आसतना, ताबो घेता आसतना म्हाका मनांतल्यान खुशी जाता. हांव आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री जे आसात तेणी तेंचे कडेन जे कला अकादमी आतां आसली तेमी म्हजे कडेन सपूत केल्ली आसा आनी एक जबाबदारी दिल्ली आसा. हांव कितें म्हणटा की कला अकादमी जबाबदारी म्हणल्यार एक बऱ्यांतली बरी जबाबदारी अशें म्हणटालो की हाज्या पयलीं हांव जरी वेगवेगळी पदां जरी हांवें सांबाळ्ळी जरी आसली जाल्यार सुद्दां ही जी एक कला अकादमीचें पद म्हणल्यार एक वेगळें आसा. कित्याक सगळ्या कलाकारांची भावना जी आसा, असंख्य गोंयकारांतली जे कलाकार आसात हेंची भावना लक्षांत घेवन म्हणटा अशें म्हाका काम करपाचें आसा. जे सगळ्यांक विश्वासा घेवन जे प्रत्येक आर्टिस्ट आसतले तांकां प्रत्येकाक विश्वासा घेवन म्हणटा अशें हें बरें काम जावचें, सुरळीत जावचें, हो म्हजो प्रामाणीक प्रयत्न आसतलो. म्हणजे म्हाका अशें दिसता की एक मोठी जबाबदारी, जशें हाच्या पयलीं उपमुख्यमंत्री पद सांबाळ्ळें किंवा अनेक खातीं सांबाळ्ळीं, LOP leader of opposition किंवा ताच्या पयलीं चॅरमॅनशीप अशें अनेक खातीं सांबाळ्ळें आसा. पूण तातूंतल्यान तेज्याय पलीकडे वचून हांव म्हणटलो हें जें स्थान आसा कला अकादमी म्हणल्यार एक म्हत्वाचें, जेणे करून असंख्य गोंयकार जे आसात, जे कलाकार भाव आसात तांकां तेंची भावना लक्षांत घेवन म्हाका एक काम कार्य करपाक जाय आनी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today bulletin हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.